हांव रजिया हॉस्पिटलसून आमी वेगवेगळे क्राफ्ट अशी महिला मंडळान ग्रुपान बी करता मॅडम आणि हे आमचे स्वतःचे क्राफ्ट आसा बांबू क्राफ्ट कोकोनट क्राफ्ट कुणबी साडी बिबींग सगळे आमचे करता आणि आमी कॉलेजींनी वयता आणि डिफरंट भुरग्यांक बी अशे डिफरंट क्लासी आमी तांकां शिकयता आनी खूब बरें दिसता भुरग्यांक शिकयतना की तांकां खूब उमेदी आसता आमचे कडेन शिकोवन घेवन कितें ते भुरगे खूब उमेदीन ते कितें करपाक अशी शिकता हे करूंक जाय ते करूंक जाय म्हणून आमचे कडेन बरें बरें तेंच्यांनी शिकोवन घेतात तेय आमकां एक बरें आनी तितूनसून आमकां आनी मोटिवेशन येता की आमी आनी कितें बरें आमी करतले आनी आमी शिकोवन ते भुरग्यांक आमी शिकयतले इस्कॉलाच्या भुरग्यांक कॉलेजीचे महिला मंडळाचे बायलांक अशें आमी फुडें काडटा आनी सोशल वर्कय करता हांव तुमकां आज हांगा येवन कशें दिसता हांगा येवन आमकां खूब बरें दिसता वर्साचे वर्सा येता आमी हांगा लोकोत्सव आमकां हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट आमकां हे स्टॉल वर्साचे वर्सा आमकां दिता आनी आमी येवन हांगा आमचे सामानाचें सगळें प्रदर्शन करता आनी बरें आमकां गिरायक बी आसा आनी बरें हॅप्पी आसा आमी